गोविंद बाब, तुम्ही हांगासर येयले कितें काम चलता म्हणून ह्या प्रॉपर्टीन आनी तुमी पुलिसांक आपयलेले आनी फोन केलेलो एका आमच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक. कितें इशू कितें जाला? ना, इश्यू असो जाला आतां हांगासर. हांव आतां जवळ जवळ 12 सुमार हांगासर, कित्याक काल आमची प्रेस कॉन्फरन्स जाली. ह्या युनिटी मॉल आनी जो प्रशासन स्तंभ हांगासर आसा ते कंस्ट्रक्शन लायसन्स घेना आसतना ते आपलें काम सुरू करतात अशें आमी काल हें केल्लें, आमी प्रेसान सांगिल्लें. पूण आयज जर पळयलें तर जायत युनिटी मॉलाचें काम थंय सुरू जालां हें आमकां खबर आसलें आनी ताका आमी स्टॉप ऑर्डर काडिल्ली. पूण हांव आतां अचानक हांगासर फुडें येवजर हांगासर जे BJPचें ऑफीस जें आसा तेचे एकदम थोड्या अंतराचेर हांगासर पळयत जाल्यार झाडां कट केल्लीं आसा आनी कांय लोक आसा हांगासर. हांवें तांकां विचारलें, बाबा हें कितें चल्लां? ना, ते म्हणपाक लागले, आमी म्हणपाक लागलो हांगासर सॉयल टेस्टिंग करपा खातीर म्हणपाक लागलो हांगासर हें आमचें काम चालू आसा. म्हणटकच हांवें परतून तांकां विचारलें, बाबा हें कितें, कोणाचें तुमी परमिशन घेतलां हांगासर? हांवें म्हाजी वळख दिली तांकां. हांव बायोडायवर्सिटीचो हांगासरलो चेअरमॅन आसा, त्याच बरोबर वेटलँडाचोय चेअरमॅन आसा हांव. जर तर तुमी हें जें आतां सगळें पळय डिस्ट्रक्शन केल्लें आसा हांगासर, झाडां कापिल्लीं आसा, कळ्ळें न्ही, हांगासरल्यो वेली कापलेल्यो आसा, सगळी बारीक बारीक हें आसा तें सगळें तेंच्यांनी हें केल्लें आसा, हांगासर सपाट केल्लें आसा. तें विचारलें हें कितें? ना, ते JCB व्हरपाक म्हणपाक लागले. तर आतां म्हणपाक लागलो हांगासर 3 पॉयंटांचेर म्हणपाक लागले आमी म्हणपाक लागलो सॉयल टेस्टिंग करतले म्हणपाक लागले. एक 30चेर म्हणपाक लागलो, एक दुसरो आसा तो म्हणपाक लागलो 60चेर आनी दुसरे आसा ते म्हणपाक लागलो 100 मिटराच्या अंतराचेर म्हणपाक लागलो. ताका लागून म्हणपाक लागलो आमी हें सगळें क्लीन करता म्हणून. अरे म्हणलें, तुमी क्लीन करता जाल्यार म्हणल्यार हांगासरलें हें फॉरेस्ट कवर आसा तें सगळें नश्ट जाता हें तुमकां खबर आसा? ना, आमकां ऑर्डर आसा म्हणपाक लागले. कोणाची? तर ताणें मागीर नांव घेतलें. हांवें म्हणलें, कोण काम कोण करताय, कॉन्ट्रॅक्टर कोण? तर म्हणपाक आल्कॉन कंस्ट्रक्शन म्हणपाक. तेंच्यांनी म्हणपाक आमकां हांगासर हें केल्लें आसा. मागीर हेंच्यांनी कोणी ताका तेंचो सुपरवायझर आसा ताका आपोवपाक धाडलो. तो सुपरवायझर आयलो. ना ना म्हणपाक लागलो, आमी आतां हांगासरलें हें काडटा म्हणपाक लागले. आनी तो पळय JCB आसलो पळय फुडें, JCB जी आसली, हांवें ताका हें तेजो फोटो घेता ते पळयल्या बरोबर ताणें आपली JCB स्टार्ट मारली आनी फुज्यो काडलो. नंबर आसा तेजो सगळो. तो आतां सांगपाचें कशें आसा, आमी फॉरेस्टाक आतां आमी हें करपाचो प्रयत्न करता, हांगासर येवन पंचनामा करून तेजो हें रितसर तेंचें हें करचें. आनी त्याच बरोबर आतां आमी पुलिशे कडेन वतले आनी JCB जो आसा, कळ्ळें, तो अटॅच करपाक लायतले. आनी हांगासर तेजो जो कोण हें आसा, कोणाचो आपल्या आल्कॉनाचो कोण हांगासर सुपरवायझर आसलो, ना, ते मिटोवया म्हणपाक लागलो. कळ्ळें, कितें पयशे बी दिवपाचे आसले दिता म्हणपाक लागले. असले तरेच्यो गोश्टी उलोवपाक लागले. ताका म्हळ्यार मागीर शटअप केलो. म्हटलें, पयशांच्यो गोश्टी बी हांगासर आमचे कडेन उलोवं नाका मिटोवपाचें. हें जें तुमी कितें केल्लें आसा परमिशन तुजें, तेणी मागीर फोन तांच्या ऑफिसाक लावन दिलो. कळ्ळें न्ही, कोण आसा तेंकां. तर तांकां जर विचारीत म्हाका सांगलें तेंच्यांनी, ना, आमचे कडेन परमिशन ना, परंतु आमचो जो कोण मॅनेजर आसा तेणी आमकां सांगलें, कळ्ळें, तुमी वचा थंय आनी हें जें आसा न्हू ते सॉयल टेस्टिंगाचो जो कितें आसा प्रोसेस तुमी तो हें करा. त्या बरोबर तुमी पळयता आसतले हांगासर सगळें हांगासर हेची सगळीं पायपां आसा आनी आसा, पूण सगळें आमचें फॉरेस्ट कवर जें आसा न्हू थंय पर्यंत जें आसा ते सायडीक सुद्दां न्ही, हे सायडीक सगळें फॉरेस्ट कवर आसा तें सगळें नश्ट केल्लें आसा. हें हांव विचारूंक करता. कालूच हांव उलयलां की आदी कळस आनी मागीर पांयां म्हणून. आदी कळस उबो करतलो तुमी, आमचो मुख्यमंत्री अथवा रोहन खंवटो हे जे कोण आसा ते, तुमी हें जें कितें चलयलां तें कितें, ह्या गोंयांत चलयलां कितें रे बाबा तुमी? कितें हें आसता काय ना? तुमी कायदे कानून करपी लोक जर आसा ते जर अशे तरेन जर आमकां जर अशें जर सतावपाक लागले गोंयकारांक, हें चल्लां कितें? पळय मग तुमी नजर मार, तुमचो कॅमेरा व्हरात तुमी आनी कितकें डिस्ट्रक्शन केलां तें. काबार न्ही. आनी सगळ्यो व्हडली बायोडायवर्सिटी आमी प्रिजर्व करपाक जाय, वॉटर बॉडीज आमी हें करपाक जाय, प्रिजर्व करपाक जाय, हे सगळी भातां कित्या खातीर मारता तुमी? दिस इज नॉट एनक्रोचमेंट बाय द गव्हर्नमेंट. कितें करपाचें कितें ह्या लोकांनी आमी? हे तुम्ही आमचे हेच आसा ते सरकाराचे तुम्ही जे ॲडमिनिस्ट्रेशन चलयता तेच जर आमचे भक्षक जर झाले जर जाय
आमच्या अशा सामान्य लोकांचे उरले कितें ह्या आदिवासीच्या लोकांचे बी कशे दीस काडपाचे आमी हांगासर. त्या वेळार तेंच्यांनी हांगासर युनिटी मॉलाचें काम केलें तेन्नाय तशेंच सांगलें तेंच्यांनी आमकां हो सरकाराचो प्रोजेक्ट. ह्या सरकाराक माय बाप कोण ना, कोणूच ना. आतां आपयला आमी वचून आमी आतां पुलीस स्टेशन कंप्लेन दितले आनी जे कोण हांगासर जे कोण हें आसले काय न्हू हांगासर जबाबदार आसा न्हू तो आल्कोन आसूं नाल्यार फाल्कोन आसूं कळ्ळें न्ही. म्हाका आल्कोनान हो कॉन्ट्रॅक्ट घेतला म्हणून तेज्या सुपरवायझरान सांगलें ते कितें आसा ती हेजेर एक्शन जावपाक जाय. आनी जरी तर तेंच्यांनी फॉरेस्टाचें परमिशन सुद्दां घेतलें जाल्यार कायद्यानुसार आयज जर तेंच्यांनी परमिशन 30 दीस पर्यंत झाडां कापपाक रावचें पडटा तेंकां. 30 दिसा नंतर कितें आसा ती एक्शन करची पडटा हो आमचो कायदो सांगता. तर आतां आमी फॉरेस्टाकूय कळयता आनी पुलिशेकूय कळयता आनी फुडली जी हें आसा ती आमी फुडलो हें करतलो.